आनी आमी डेव्हलपमेंट करून दाखयल्लें आहा. 650 कोटी आमी मोडल्या, शिवोलेनूय मोडल्या आनी म्हाका दिसता सगल्या आमदारांनी अशें काम करपाक जाय, कित्याक तेंची कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे आहा, हांव म्हणना दुसऱ्या आमदारांनी करूंक ना. So the overall situation of Mapusa is bad, but we all need to help the Mapusa MLA to overcome this situation because we are all responsible for Mapusa. So we cannot blame the whole thing on Mapusa MLA. We are all responsible, but we are ready to help. There is a solution for this. आमी आमच्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे आमी रेडी आहा ताका हेल्प करपाक. तेणें आमकां सांगचें, पण आयज पासून आमचो जोशुआन सांगूंक ना म्हाका म्हाजो हेल्प जाय जाल्यार, but any time if he wants any advice or help, I am always there for him Sir, to see that Mapusa becomes clean. Mapusa becomes clean. Mapusa तेजे भशेन म्हजे कडेन 15 वर्साचो टर्न्युअर म्हाजे कडेन अजुनूय तें जावंक ना. I have not completed so much time in politics. So if पयलीं आमी एक वेस्ट कलेक्शन सेंटर इनॉग्रेट केलेलें आसा, first of its kind in Mapusa city, and हांवें welcome केलेलें आसा प्रत्येक मतदारसंघा भितर येवचें आनी दिवचें म्हणून कचरो. There is a financial incentive system also for this waste management initiative. Was you see, I have done development that people requires. बेश्टे फुटपाथ आनी रोड केले म्हूण डेव्हलपमेंट जायना. लोकांक गरज आसा. आयज उदकाचो विशय आसा आमकां. Mapusa is a growing city आनी to make a village into a city is very easy. City तूं सिटी अपग्रेड करतलो जाल्यार जायते इश्यूज येता. तितून ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार आसा. जे जाग्यांनी कांयच ना तितून करपाक खूब सोंपें आसता, कित्याक there is nothing to be demolished. Was you see, I have done development that people requires. बेश्टे फुटपाथ आनी रोड केले म्हूण डेव्हलपमेंट जायना. लोकांक गरज आसा. आयज उदकाचो विशय आसा आमकां. Mapusa is a growing city. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.